हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. सो फ्रेंड्स, आयच्या व्हिडिओन तुमकां सगळी ब्रायडल इन्फॉर्मेशन मेळटली. एक्चुअली फूल इन्फॉर्मेशन दितलें हांव, बट पयलीं तुमी जस्ट ब्रायडांचो लूक पळयात. एक हांवें स्लॉट केला ब्रायडांचो, म्हळ्यार जेंचे हांवें मेकओवर केला पळय लास्ट इयर तेंचो, आनी 10 ब्रायड्स आसा ह्या स्लॉटान, आनी मागीर नेक्स्ट स्लॉटान तुमकां आनी 10 ब्रायड्स पळोवपाक मेळटल्यो. सो सगळ्यांचो फायनल लूक आसा. एक ग्लिम्सीस कशे तुमी व्हिडिओन पळयला आसतले, बट हो वांगडा 10 ब्रायडल मेकओवर्स गेले पळय तांकां एक वांगडा एक व्हिडिओन घातला. सो तुमकां परत एक रिफ्रेश जातले. आतां कित्याक तें सांगता. आतां जुनाच्यान परत अश्यो ब्रायडल बुकिंग्स बीन इन्क्वायरी येता. कित्याक परत दिवाळी जाली म्हणटकीर लग्न स्टार्ट जाता हिंदूची, आनी रोखडे मागीर दीस वयता न्हू, आनी पयलींच बुकींग करून दवरता तें बरें आसता. कित्याक मागीर एक दिसाक 2-3 मागीर क्लॅश जाता टायम अशें तशें. सो ताका लागून खूब अशे इन्क्वायरीज येता म्हाका. तेंचे खूब क्वेश्चन्स आसता थ्रू मॅसेज ऑर थ्रू फोन कॉल्स. सो तेंची सगळी रिप्लायज हांव फुडल्या व्हिडिओन दितले. ब्रायडल इन्फॉर्मेशन कंप्लिटली दितले. बट आतां पयलीं कित्याक दिना, आतां तुमी पळयात. आनी कोणाकूय खूब जाणांक अशी नीड आसतली, रिक्वायरमेंट आसतली की पॅकेज जाणून घेवपाची, ब्रायडल मेकओवराची डिटेल्स घेवपाची. सो आतां तुमी हो व्हिडिओ पळयतकच म्हाका कमेंट करात. आनी कितें क्वेरीज आसा जाल्यार तें हांव पळयतलें, आनी वांगडाच मागीर तेजे आन्सर्स आनी म्हाका पळय ब्रायडल पॅकेजीचे बद्दल सांगपाचें आसा तें सगळें हांव फुडल्या व्हिडिओन दितलें. सो आतां तुमी पळयात. आनी कितेंय तुमचे मनान क्वेरीज आसा जाल्यार कमेंट करा. त्या क्वेश्चनाचे हांव डायरेक्ट फुडल्या व्हिडिओर आन्सर दितले, प्लस पॅकेजीसूय एक्सप्लेन करतले. सो आनी एक सांगता तुमकां, आतां 1 to 10 ब्रायड्स तुमकां दिसतल्यो. तुमकां खंयची तितूंतलो चड आवडटलो पळय न्हू, कोणाकय खंयची ब्रायड चड आवडली, जो तेजो लूक जावं तेजी हेअरस्टायल जावं कितें, जाल्यार तुमी कमेंट करा की नंबर, ब्रायडाचो नंबर, खंयचो नंबर तुमकां चड आवडलो तो. ओके. सो चला फ्रेंड, पळया तुमी व्हिडिओ आनी म्हाका फीडबॅक दियात. कशें दिसलें तुमकां, कशें जावं कितें आनी जावंक जाय, कशें कितें. आनी खूब अशें आसा व्हिडिओज, एक्चुअली कितें जालें ना, सगळी अशी मेमरी बीन फूल जाता म्हणून अपलोड केले सोशल मिडियाचेर, ते डिलीट जाता. खूब ब्रायड्सांचे डिलीट केल्ले आशिल्ले नासले. सो हांवें म्हाज्याच इन्स्टा वयल्यान ते घेतल्या. सो मे बी तुमकां तितले अशें क्लियर दिसपाना थोड्यो इमेजीस, बाकीचे सगळे बरे आसा. सो तुमी पळयात आनी म्हाका सांगा. चला.
आवडलो आसतलो व्हिडिओ, म्हळ्यार सगळे ब्रायडल लुक्स पळयल्या तेज्या मागीर केला पळय तो फुडलो स्लॉटान तुमकां दिसतले. आनी क्वेरीज जशे की म्हळ्यार ब्रायडल पॅकेजी भितर कितें कितें येता आनी कसल्यो कसल्यो सर्विसीस दिता, म्हळ्यार प्री ब्रायडल जावं पयली आसता मेहंदी, खूब कितें आसा ते सगळे कशें कितें दिता. एंगेजमेंट मेकओवर जो हल्दीचो देवकार्या लूक ते दिसा 3 लूक आसतात ते सगळे कशें जाता, म्हळ्यार कितें कितें मागीर ब्रायडाच्या वांगडा गेस्टां कोणाक कोणाक कशें करता, कितें करता, सगळें तुमकां डिटेल इन्फॉर्मेशन दितलें हांव. आनीकय खूब क्वेरीज आसा की आमकां कितें हाडचें पडटलें, आमकां कितल्यांक रेडी जावचें पडटलें, कितल्यांक स्टार्ट करचें पडटलें, कितलो टायम लागता, हे सगळे क्वेरीज आसा त्योय हांव सांगतलें. आनी तुमच्यो क्वेरीज डेफिनेटली तुमी एड करा थ्रू कमेंट, सो सगळे मेळून हांव आन्सर करलें. थोडी जाणां म्हणटा नंबर मेळना, सो नंबरूय बीन तुमकां क्लियर कट दिसतलो. आनी रेट करपाक विसरो नाकात, ब्रायडची पळयल्या तुमी खंयची तुमकां आवडली ती रेट करात. आनी थँक्यू सो मच तुमच्या, परत एकदां हांव थँक्यू म्हणटा. खुबसो तुमचो सपोर्ट आसा म्हाका, ताका लागून. चलात तर फ्रेंड्स, मेळया आमी फुडले व्हिडिओन फूल ब्रायडल पॅकेजीच्या बद्दल उलोवया. तितले म्हणसर बाय.